क्लेप परत दितलो नाका नाका घे तू. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा. डोळे बंद करू जाय नाका रे. असं बरं केलं. किती केलं तर बरं केलं तुम्ही. आम्ही आज जोडले. तुम्ही ओला पुंडलिक वरदे हरी विठ्ठल ज्ञानदेव पंढरीनाथ महाराज की जय. झाले मरे. करूया स्टार्ट. सुरुवात करूया. चला. नमस्कार. योकार म्हज्या चॅनलाचेर अजून एक व्हिडिओ खातीर सगळ्यांक हांव योकार दिता. आयज मातशें कितें तरी वेगळें करया असो आमी विचार केल्लो. आयज आमचो पॉडकास्ट आसतो ना, आयज कितें तरी वेगळें करया अशें म्हटलें. सो आयज हें वेगळेपण करपाक म्हाज्या वांगडा चंड्याळ चौकडी जमलेली आसा. एक एक करून सगळ्यांचो परिचय करता. हेवटेन आसा आमचे विवेक तेंडुलकर. विवेक नमस्कार. नमस्कार. वा बेस्ट केलें. कितें घाल तें फूल म्हाका कट करपाक पडपाना. दुसरे वटेन आसा आमचे अमेय आमशेकर. अमेय वेलकम. तुज्याच स्टुडिओन, तुज्याच घरान, तुगेलेच मायक, तुगेलोच फ्लोर. म्हाका एक सांग, सगळे टायल्साचो बीन सगळो वेपार चालू आसा, तुवें घरा टायल्स कित्याक घालना अशें विवेक विचारतालो. वर्कआउट जावपाना. वर्कआउट जावपाना. ओके. आनी आनी आमचे कडेन आसा संजय भाई. संजय भाई नमस्कार. आमगे सगळे टेक्निकल डायरेक्टर, प्रोड्युसर, बिहायंड द सीन, सगळे कॅमेरा, सावंड, लायट, सर्वे सर्व सगळ्या मुखार आयज फर्स्ट टायम आयला ते. सगळ्या मुखार आज फर्स्ट टायम येयला ते. हय. देव बरें करूं. येस. तर जशें आमी ठरयल्लें मातशें बसया आनी खबरी मारया. खूब तेंप जाल्यार मेळोना आमी. कशें चल्लां बाकी? चला फर्स्ट क्लास. येस. खूब दिसांनी मेळ्ळे. आमी तुजें हय हालींच नवो पॉडकास्ट बी शूट केलो. खंय सांगप बीन ना? ना ना तो देवराज भाई न्ही. देवराज भाईचे पॉडकास्ट शूट केला आमी. आणि संजय भाई तुमचें कशें चल्ला सद्या? चल रहा है भाई. ठीक है. ऐसे जैसे चल रहा है वैसे चल रहा है. चल रहा है. बरें. सगळ्यां बरें आसा. कांतारा पिक्चर कोण कोण पळयलो? कांतारा हांवें पळयलो. 2 नवो येयलो तो. नवो येयला. दसऱ्याच्या वातावरणांतल्यान भायर सरून टू बी ऑनेस्ट एक्चुअली हेच रिएक्शन जाय आसलें आमकां. थंड्यान चड व्यस्त आसा तो. टिकेट काडपाक 2 फावटी हांवें प्लॅनिंग केलो पूण तो पावलो ना. नाही म्हाका कळना पूण हांव पळयतलो. 2 आयला न्ही. हय. दुसरो 2 येवना. दुसरो पार्ट एक्चुअली चॅप्टर 1 रे तो. एक्चुअली चॅप्टर 1 तो प्रिक्वल तो एक्चुअली. ओके ओके. हय. वेदान काय सांगू ना. सांगला आसतले. ओके. पुरो. इनफ. बरोबर सांगलेले. इनफ. संजय भाई आनी हांव गेल्लो पळोवपाक. विवेक तुवें पळयलें? हय हांवें पळयलो. ओके. सो म्हाका दिसता चॅप्टर 1 किंवा सेकंड जो प्रिक्वल आहा तो उलोवचे पयलीं 1 पार्ट कसो आसलो हेजेर थोडें मातशें उलयलें जाल्यार बरें जातलें. 1 तरी पळयल्लो? 1 पळयल्लो. ओके. जावं पळयल्लो. हांवें खंयच्या तरी थिएटरान पळयलो. आवाज खुबूच कानार मारतालो. हा म्हणजे डेफिनेटली थिएटरान पळयलो. चड तकलेन गेला आसतलो. तूं सांग. तूच सांग. कसो जालो तुजो एक्सपिरियन्स? कसो जालो कांतारा? फर्स्ट वन बरो आशिल्लो. हां. आनी म्हाका अशें दिसता की कांतारा पिक्चरान जें कितें दाखयलां तें आमी जर आमच्या गोंयच्या मातये कडेन जोडपाचो जर प्रयत्न केलो किंवा प्रयत्न करपाची गरज ना, सहज तो एक जोडलो वता. कांतारा किंवा कांताराची जी थीम आसा ती गोंयच्या मातये कडेन गोंयच्या लोकां कडेन
इजिली कनेक्ट जावपी अशी थीम आसा अशें दिसता. आणि विवेक रे? हय, खूब बरो अनुभव आशिल्लो पिक्चराचे. डायरेक्शन, जे कॅरेक्टर्स आसा, परत जी थीम आसा, सगळी सामकी अशी सॉलीड आशिल्ली. आनी ऑब्वियसली गोंयचे जमनी कडेन जोडणारी अशीच आशिल्ली. आनी ताजे भितरूच जी एक उमेद येता पळयतना पिक्चर, जो एक रश येता हांगा, तो एक वेगळोच असो सारको. जसो आमी शिगम्याचो नगाडो वाजताना जेन्ना जसो रश येता, तसो आमकां बसल्या कडेन थंय सगळो अनुभव येता एकदम. आणि 3 वर्स जालीं पिक्चर जावन, तरी तो अजून क्रिस्टल क्लियर सामकोच तकलेन आसा. संजय भाई, तुका फर्स्ट पिक्चराचो अनुभव? आमी वांगडा गेल्ले पळोवपा, याद जायना दिसता. बरो आसलो. एक म्हणजे म्हाज्याच आजूबाजू काही गोष्टी घडटा अश्यो त्यो जाल्यो, त्यो पिक्चराच्या रुपान आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळे. अशें कोणी तरी इनिशिएटीव घेवन ती स्टोरी सगळ्यांच्या मुखार हाडली. हें पळोवन एक बरें दिसलें. म्हणजे आमी साळान वयता गडे पळोवपाक, तो एक प्रसंग त्या पिक्चरांतल्यान म्हाका पळोवपाक मेळ्ळो. एकदम. गेल्या वर्साक तो सारकोच, म्हणजे चुट्टी दाखयता देव, ती तर सामकी कांतारा मुवी आनी ती चुट्टी दाखोवप, ते जवळ जवळ साम्यच दिसलें म्हाका. सो अशें म्हाका आमची स्टोरी अशी आमची स्टोरी आमचे खातीर, म्हणजे जशें नेशन वायड ताका रिस्पॉन्स मेळ्ळो पळय की मनशाच्या आंगान देव येता, आमचे खातीर ती फॉरेन कॉन्सेप्ट न्ही. आमी ल्हानपणाच्यान पळयत येयल्या. आमच्या गांवांत कितें ना कितें उत्सव असलो कोणाचे ना कोणाचे तरी भार येताच. सो हो कॉन्सेप्ट आमच्या खातीर वेगळो नाशिल्लो आनी आमकां खूब रिलेटेबल आसलो. तसो बाकी नेशन वायड ताका रिस्पॉन्स त्या खातीर इतलो मेळ्ळो की अशें जाता की देव बी आंगान येता, अशें तेंच्या खातीर जालें. वॉट अबाउट चॅप्टर 2 आतां जो रिसेंट येयला, प्रिक्वल केला तेंच्यांनी, तेच्या बद्दल कितें? इक्वल एक्सायटमेंट अशें म्हणपाक जाता. इक्वल एक्सायटमेंट, इक्वल एनर्जी इन डायरेक्शन, आनी खूब बरे तरेन सगळें जे प्रिक्वल तेणें मॅच केलें लास्टाक क्लायमॅक्साक बी वचून, जेणें जशी ती स्टोरी सगळी मॅच केली. आनी मदीं कितें तरी आनीक येवपाचें आसा बरोबर, तेजो जो एक्सायटमेंट आतां बिल्डअप जाला, जसो आमी आशिल्ली कटप्पाने बरोबर, तशें आतां जालें की बाबा आतां कितें जावपाचें आसा फुडल्या चॅप्टरान. हेजें एक एक्सायटमेंटूय त्या पिक्चरांतल्यान बरो बिल्ड. खूब एंगेजींग पिक्चर, जरी मातसो लेंदी आसलो तरी खंय तुमी तुटना, त्या पिक्चरान एंगेज्ड उरता, अशी स्टोरी आसा. आनी हेजे बाबतींत कशें जालें, कांतारा 1 सामकी अंडरडॉग स्टोरी आसली. स्टोरी इन द सेन्स प्रोडक्शन बजेटूच 20 कोटी आसलो तेजो, आनी ताणें इतलो बरो बिझनेस केलो. ह्या फावटी तेजो प्रोडक्शन बजेट इटसेल्फ वॉज 125 crore. सो ह्या फावटी स्टेक खूब हाय आसले, एक्सपेक्टेशन खूब हाय आसले. तुवें पळोवना, तूं करनाका. पूण अगेन म्हाजें म्हणणें कितें की बेगीन वचून पळय पिक्चर. सो नक्कीच नक्कीच. तो 25 एक आठवडो जाला, म्हणजे आनी कितले शो चलयतले खबर ना. फोंड्या बंद केल्ले दिसता म्हाका. फोंड्या बंद केलें? आनी ना आसा आसा बंद केलो. हांव म्हणजे विकेंड सुद्दां नाशिल्लो तेन्ना सुद्दां हावसफूल आशिल्लो. न्ही पूण आज शुक्रार न्हू, आज एकादली आतां कितें नवीन आयलें जाल्यार ते काडीत. नवो पिक्चर म्हाका दिसता ना. बेगीन पळय वचून आमी. फोंड्या 2 थिएटर आसा, कितें करता तूं? वचया बेगीनूच पळयता हांव दर्शकांच्या. नाका नाका, तांकां दर्शकांक कितें आश्वासन दिता तूं? पळय न्ही वच. आनी बरें, संजय दर्शकां फुडें तुमकां शब्द दिता अशें म्हाका म्हणपाचें. तुगे शब्द जाणा आमी. संजय भाई, तूं कितें 125 कोटी बजेट जो सांगलेलो आनी इतलें एक्सायटमेंट आसलें तूं? हय, बजेटा बाबतीन बरो केलो मुवी, म्हणजे पयशांचो पुरेपूर वापर म्हणटा पळय तशें. एकदम बेस्ट हें आसतलें एनिमेशन म्हणा किंवा जें कितें आसा तेजी क्वॉलिटी CGI जें आसा तितून बरी क्वॉलिटी आसली. आनी स्टोरी बाबतीन म्हटलें जाल्यार कांतारा 1 काही गोश्टी कन्फ्युजनान आसल्यो, म्हणजे स्पश्ट जायना आसलेले म्हणया, किंवा स्टोरी खंयच्यान सुरू जाली, कसो तो हांगा येवपा, हांगात कित्याक सुरू जालें, ते थंय वचून गायब कित्याक जालें, अशें तेणी ती सांगपाचो प्रयत्न केलो ह्या पार्टान भितर. परत नवीन पार्ट काडटा आसतना बी तेणी अशेंच केलें की ती बाय आसलेली ती कित्याक गायब जाली वगैरे वगैरे अशें. म्हणजे तेणी ती सिरीज करपाच्या दृश्टीन बरें आसा. आनीकूय तितून भितर कॅरेक्टर तेणी दाखयले देवाचे वेगळे वेगळे. हय, बरें आसा. आत्तां तो रानमाणूस म्हणून एक व्हिडिओ करता पळय, तेजे हितून ती आमची रानांतली गंगा, आमची गांवची गंगा म्हणून जो कॉन्सेप्ट तेणी दाखयलो पळय, तें तितून इनवॉल्व आसा. म्हणजे तें एक लक्षान येयलें म्हाका तितून भितर.
ते तेणी दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. सो ओवरऑल पर्यावरण म्हण किंवा प्रकृती पुजक म्हणून जे आमी म्हणटा पळय ते आनी डीप आमी प्रकृती पुजप कशें तेजो ते सांगपाचो तेणी प्रयत्न केला. सो पिक्चरान कोणाक कांयच लिमिटेशन दिसना तुका विचारूं ना. ओके फायन. म्हाका लिमिटेशन दिसली, म्हाका थोडीशी जॅम येवपा लागली थोडे वेळ. सो येस, जसो विवेकान म्हटलो की लेंदी आसा आनी फ्लो थोडो मातसो खंय तरी भटकल्या भशेन दिसलो, म्हाका दिसलो. जस्ट इन केस रिव्यू पळोवना हांवें चॅनलाचेर पिक्चराचो रिव्यू घातलेलो, मुद्दाम वचून पळयात आनी टेल मी वेदर यू एग्री विथ मी ऑर नॉट. तुवें पळयलो रिव्यू? ना पळय तशें न्ही, तूं डायरेक्ट स्पॉयलर दिलेलो म्हागेलो ना स्पॉयलर दिवना म्हणून हांवें पयलीं कांयच पळोवना, रिव्यू ना, बातमी ना, खंय कांयच ना, फक्त शो टायमींग पयले बूक केले आनी गेलो पयले. आतां सगळें पळयता. फायन. आतां वचून ये पळय. सो येस, जशें तूं जेन्ना गेलो पळय तुका तेणें स्पॉयलर दिलो तेन्ना तुवें म्हाका कित्याक आपोवंक ना? तेणी पळोवंक ना. हांवें कांयच ना, कोणी म्हटलें हांगा हें वचून पळयना हांव आतां पळयना, पयलीं पिक्चर पळयता मागीर सगळें पळयता म्हणून. हय रे, तेन्ना तुवें म्हाका पिक्चर बरें तुका खंयचे मुवीक आपोवचो दिसता कोणाय? ओके, ते प्रश्न पयलीं तुका पयलो प्रश्न तुका खंयचे पिक्चराक आमी आपोवना? ना म्हाका इंग्रजी आमकां धरीत ना, तो तेका धर. बरें विवेक सादारण बाकीच्याचे अनुभवांतल्यान कशें म्हाजो जो ठरलेलो प्लॅन आसतो कॅन्सल करपाचो नाशिल्लो म्हाका, म्हणून हांवें धरलें तुका आपयना मागीर फुडल्या पिक्चराक आपयता रे. आमी ऑलवेज टुगेदर मरे, तूं कित्याक टेन्शन घेता? आश्वासनां दिवप खूब चालू आसा हांगासर. तेंचे चालू उरोनी ना. पूण खरें तुका खंयचे पिक्चरां आपोवना आमी? कांतारा आपयल्लो, पूण ठीक म्हाका दिसलो तो पयलोच कांतारा म्हणून. 3 वर्सांनी रे. ना ते एज भशेन आसत मे बी. खंयचो तो परत रिलीज जालो तो तुंबाड भशेन दिसले तुका? बरोबर खरें आसा. संजय म्हाज्या मनांतलें कितें तें मनांतलें. बट हय, हांवें रिव्यू दितना सांगलेलो की एक्चुअली मातसो लेंथी जाला. थोडो एक पार्ट जर चॉप ऑफ केल्ले, मातशी स्क्रीन पे क्रिस्प दवरलेले जाल्यार आनी एक 20 मिनटां कट करपाक जाली असो हांवें म्हाज्या रिव्यून म्हटलेलो. थोडे एलिमेंट्स हांगा डिस्कस करून आतां फायदो ना, तेणें पिक्चर पळोवन न्ही, सो आमी डिस्कस करया नाका. पूण थोडे एलिमेंट्स म्हाका जे खटकले ते हांवें रिव्यून घातल्या पळोवन ते मातशें पळय वचांनी. हय सगळे जाणां पळयतले आतां. बरें, एनी नेक्स्ट मुवी तुमी एक्सायटेड आहा पळोवपाक? खंयची येता रे? ना जस्ट खंयचे ट्रेलर पळयला किंवा नेक्स्ट मुवी, वेब सिरीज, टीव्ही शो सद्या वॉच लिस्टार घालून दवरला पूण पळोवना अजून? प्रभासाले जानेवारीनी येता दिसता. शीतवारे. ओके सॉरी. ओके, म्हाका ट्रेलर पळोवन अजिबात तेजे बद्दल कांयच हें जावना. तो बुताडकी म्हण कळना, कितें म्हण कळना तो. ते सगळे हेका फॉलो करता, स्त्री युनिवर्स. स्त्री जस्ट बिकॉज ते तांकां जमलें मॅडॉक फिल्म्साक म्हणून सगळे जाण ते पुल ऑफ करपा जातले अशें म्हाका दिसना. हॉरर कॉमेडी सगळ्यां कडेन जातलें. इवन आतां जो नवो थमा येवपाचो आसा अगेन तेज्या बद्दल सुद्दां खूब हें आसा. हय बरोबर. हय, वेदर तो सेम फॉर्म्युला रिपिटेडली हें करून तो डायल्यूट जातलो काय एलिवेट जातलो, मोठो प्रश्न आसा. रामायणाक टायम आसा अजून, बट येस डेफिनेटली रामायण मोस्ट एक्सायटेड सामको. आणि एक कितें 12 बहादूर काय 28 बहादूर अशें कितें तरी. 120 बहादूर कितें तरी तो हेजो 120 येस. फरहान अख्तर तो एक पळोवपा जाय. कांय डेट्स खबर ना म्हाका चॅक करपा आमी सगळ्यांनी आसूं नाका. ओके बरें आसा, आमी फुडलो एक टॉपीक घेवया. सद्या सोशल मिडियाचेर गाजता. ना भिवू नाका, तुवें ना म्हणलें तें उलया नाका. चल डन. ओके मरे, हॅपी तू कर मरे. ओके, हांव कट करपा ना, तूं जाणा. ना एक तोडगा आसा तेजेर. आमी सगळे उलोवया, फक्त कॅमेरार तेका दाखोवया. आमी कितें उलोवपाचें तें उलोवया आनी तेजो तो कट आसता तो दवरुया. एनिवेज, पळयला आसतलें आमी न्यूजाचेर खूब ते हें जालें, चर्चीत विशय आसा. वास्को F4 सर्कीट म्हणजे परमनंट सर्कीट न्हू, सिटी सर्कीट जावपाचो असो एक विचार आसा. आनी तो थंयच्या स्थानिकांक नाका अशें स्थानिकांचें मत आसा. वेरेज
गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी लोकल MLA जे आसा ते म्हणटा की प्रोजेक्ट सगळ्यां खातीर बेनिफिशियल आसतलो. म्हाका दिसता लोकल MLA संकल्पा मणकर तेणें कितें तरी जनता दरबार काय कितें तरी उलोवपा खातीर हालीं दवरला जालो, आय डोंट रिमेंबर एक्झॅक्टली, पूण तेणें तें दवरला. हेजेर थोडें उलयल्लें म्हाका दिसता जातलें. कितें दिसता जावपाक जाय जावपाक नाका? नक्कीच गोंयांत खूब F4 लवर्स आसा, बायक रेसींग लवर्स आसा. हांगा हरशींच बायक वीक जाता, परत कार वीक जाता, खूब कितें कितें चालू आसता हांगा. पूण नवीन ट्रॅक बांदप, तेच्या फाटलो खर्च आनी हें सगळें इतल्या मोठ्या प्रमाणार जायना आसत, पुणून सादारणपणे अरेंजमेंटाक खर्च हो जाताच. पूण हें चालू आसा, अशें ना की कितें नवीन सामकेंच जाता अशें. F4 ही पयल्याच फावटी येता गोंयांत आनी ती खूब मोठे जागतीक लेवलाचेर गाजलेली अशी तो इव्हेंट आसा, इव्हेंट आसा. ना म्हणजे जर थोडे नंबर्स जर दिवपाक म्हणजे सो दॅट तुमी उलोवपाक शकतले, तर PPP पार्टनरशिपान हें आसा तो पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपान तो प्रोजेक्ट जातलो. म्हाका दिसता अरावंड कितलो आसा 177 crore प्रोजेक्ट आसा तो. तितले 57 crore आसा ते अरावंड 57 crore गव्हर्मेंट ऑफ गोवा घालतले. तेंच्यांनी MOU सायन केला ESG आनी ते RPPL जी आसा रेसींग ती कंपनी, तेंच्यांनी तो हें स्टार्ट केला. आनी तो नायट सर्कीट ते म्हणजे तो परमनंट सर्कीट आसपाना अशें ते म्हणटा. परमनंट सर्कीट आसपाना. तो जेन्ना रेसींग वीक आसतलो तेन्ना ते बिल्ड करतले सगळे सेफ्टी मेजर्स बीन सगळे घालतले म्हणटात ते. आनी मागीर तो विकेंडाची रेस जाली की ते काडून व्हरतले असो सर्वसाधारण कॉन्सेप्ट. हांवें खूब हें केलें तें चड ओवर सिम्प्लिफाय केलें, इतलें सिम्प्लिफाय ना. सो जस्ट टू गिव यू पर्स्पेक्टीव, नायट रेस म्हणजे अशा प्रकारची रेसींग जाता. मोनेको F1 म्हणटा तो हाय फॉर्मेट जालो. मोनेको आनी सिंगापूरचे जर एक्झाम्पल दिवपाक जालें जाल्यार सिंगापूर बी अशेंच जाता. पब्लीक जे रोड आसा तेजेर ती F1 रेस जाता आनी ते रोड मागीर FIA ग्रेड रस्ते तयार करतात, तेजेर ती रेसींग जाता. सो तेजे पयलीं 2-3 वीक पयलीं फूल ट्रॅफीक शटडावन करता, डायवर्ट करता असो विशय आसता. आनी रेस जाली वीक जालो की अजून एक 10-15 दीस लागतात ते सगळे कळोवपाक. सो सिंगापूरचे आमी एकूण इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणा, तेंचे सिवीक सेन्स म्हणा, तो इज ऑन होल अनदर लेवल. अशा पद्दतीचे कितें आमी गोंयांत समज करपाक पळयता जाल्यार कितें जातलें, जावपाक जाय, कितें दिसता? दोनूय विशय आसा. आमची लोकशाही असल्या कारणान जनतेच्या मनान जे प्रश्न आसा ते जनता प्रभावीपणे मांडटलीच. सामकें. आनी गोंयांत तर अनेक फावटी जेन्ना नवे नवे कितें तरी उद्योग येता किंवा हें येता तेन्ना ताका विरोध जाता किंवा IITच्या टायमार आमी पळयलां आसत. तर म्हाका दिसता की सरकारान किंवा लोकांनी दोगांनी खंय तरी मध्यार येवन दोनी गोश्टी अंडरस्टँड करून घेवपाच्यो आसा. कित्याक शेवटी कितें आसा, आमी सगळेच जाण प्रगतशील आसा. आमचे देशूय आसा तो प्रगतशील आसा आनी मानव प्रजाती जर पळयली जाल्यार प्रगतशील आसा. आमी कोणूच पयलींच्या काळान रावता तशें रावना. सो नव्यो नव्यो गोश्टी जश्यो एड ऑन जातल्यो तश्यो त्यो नव्यो गोश्टी एक्सेप्टूय जावपाक जाय. सो म्हाका दिसता पूण एक्सेप्ट जातना आमी कितें तरी आमचे जशें वोदोळ आमी कांतारा वयल्यान उलयले की आमचें कल्चर जें आसा, आमचें जें मातये कडेन जोडून आमी सगळे जाण रावतात, तर किंवा आमचे निसर्गाशी असलेले नाते ते तुटपाक जायना, निसर्गूय डिस्ट्रॉय जावूं जायना, हेजी बी काळजी घेवन आमकां नव्यो गोश्टी आत्मसात करपाक जाय. तर जे कितें लोकांचे प्रश्न आसा ते प्रश्न समजून घेवन तांकां लोकांक समजतले अशा पद्दतीन जर उत्तर दिलें सरकारान आनी तसो कोण तरी जर मिडिएटर किंवा कम्युनिकेटर जर आसलो एखादो प्रभावी, जाल्यार म्हाका दिसता बरें जातलें. आनी विरोध जेन्ना जातलो तेन्ना तो कन्स्ट्रक्टीव विरोध जावचो. म्हणजे फक्त विरोधाक विरोध करच्या परस कितें आसा तें बाबा समजुनूय घेवपाक गरज आसा अशें म्हाका दिसता. कित्याक ना जाल्यार कोण तरी अशें जावपाक गरज पडपाक ना की कोण तरी सांगता म्हणून आमी बेश्टेच विरोध करता अशें न्ही. बाबा म्हाका एक प्रश्न पडला तो प्रश्न, आनी जर तेजें समर्पक उत्तर मेळ्ळें जाल्यार तें अंडरस्टँड करून घेवपा सारकीच गोंयची जनता आसा. गोंयची जनता अशी ना की बाबा कोण तरी कितें तरी कानान घातलो म्हणून खंयचे खंय व्हांवून गेली अशी ना. प्रगल्भ जनता आसा. सो म्हाका दिसता गोंयची जनता योग्य तो निर्णय घेतली हे सगळें जाणून घेवन, आनी ताजेर मागीर फुडें विचार जातलो अशें दिसता. आनी तुवें म्हटलें अशें म्हाका
आमकां फोंड्यान बसून म्हणप सोंपें आसतलें कितें हय. हय F4 प्रोजेक्ट जावपाक जाय बरोबर आमकां म्हणप सोंपें पूण जे वाठारांत तो प्रोजेक्ट जातलो तेंच्या थंयचे जे स्थानीक लोक आसा तेंचोय आमकां विचार करपाक जाय. बरोबर जरी हांव रेसींग फॅन आसत हांव रेसीस पळयता आसत किंवा म्हाका तें जाल्लें जाय बिकॉज एक क्रेज आसतली पूण तो कसो विशय आसा तो वर्साक एकदांच जातलो सारकें न्ही बरोबर. वर्साक एकदांच जातलो जाल्यार तेचे कितें म्हणटा आपलें कॉस्ट एनालिसीस हय बरोबर आसा न्ही टर्म बरोबर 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 कितें तुका इन्वेस्ट केलें रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितें Return on आसतलें investment. हेचेर थोडे म्हाका दिसता मिडिएटर बीन म्हाका दिसता खूब फुडलो प्रश्न आसा पयलीं कम्युनिकेशनूच सारकें जर जालें जाल्यार योग्य ती म्हायती लोकां फुडें पावतली निर्णय पावतली. अगेन एज आय सेड निर्णय थंय स्थानिकांचो आनी जे कोण ऑथॉरिटीज इनवॉल्व आसा तेंचो आसा. संजय भाई तुजें कितें म्हणणें? हें जाता आसतना थंयची जी लोकल म्हणजे म्हाका तेजो अनुभव आसा अशी प्रकारची आमचे थंय रेस जाताली खूब वर्सां पयलीं म्हणजे हांव जेन्ना स्कुलान आसतलो 6वी 7वी 8वी अशे वेळेर आसतले गोंयान ते 2 कडेन जाताली तशी रेसींग एक आम्या घाट तो ट्रॅक आनी आमचो भितरलो 14 किलोमिटरचो ट्रॅक आसा ताका कितें तरी नांव दिल्लें तेंच्यांनी ट्रॅक म्हाका याद जायना तो 2 दीस उरताले ते 2 दीस लॅप्स मारताले ते 2 लॅप तेन्ना फूल सगळ्यांक सुटी त्या दिसाक म्हणजे आमकां मजा दिसताली सुटी न्हू स्कुलान रेस येयली आनी रेस पळोवपाची आनी काय खंय वचपाचें ना. दुसरें आतां म्हाका लक्षान येता की 2 दीस सुटी म्हणजे 2 दीस कोणी खंय वचप ना एक तर गांवांतले भायरूच रावप किंवा गांवांत भितर आहा जाल्यार भायर सरप ना. मागीर गोरवां कोण कितें आसा ते सगळे ते दिसाक बंद ह्या 2 दीस शेनवार आयतार आसताले आयताराक घरांत आसता लोक पण बाकीच्यो सगळ्यो गजाली बंद हो एक विशय त्या वेळार जाता. बाकी थंय उदरगत म्हणा किंवा तेजो फायदो कोणाक जाता कितें जाता तें म्हाका कांय खबर ना तेजो पण 2 दीस शटडावन हें थंय म्हाका आतां हांव रियलायज करपाक शकता. बरोबर ना आनी हो एक विशय म्हणलो ताणें तसो की गोरवां आसतलीं किंवा थंयची जी स्थानीक जनावरां आसतलीं ताजो डिस्टर्बन्स किंवा हो एक वेगळो विशय जावपाक शकता अभ्यासाचो किंवा लक्षान घेवपा सारको मुद्दो. आनी दुसरी गजाल म्हटली तशी की ती रेस आमचो जो रस्तो आसा तेजेरूच जाताली. आतां तेणी म्हटलां की तेजो सेटअप वेगळो लायतले सो तेच रस्त्यार तो जो रस्तो आसा जो ट्रॅक ठरयला तेका FIA ग्रेड रस्तो करतले आनी तेजेर ती रेस जातली ओवर द विकेंड. सो आतां इंट्रस्टींग तूं नेक्स्ट उलय दाखयता इंट्रस्टींग गजाल सांगता. सो अपेरंटली F4 सेटअप लावपाक खंय तो खंय समज रेस जातली नायट सर्कीट जाल्यार खंय 3 म्हयने लागतात आनी तो काडपाक 1-2 आठवडे वयतले आनी म्हाका दिसता रेस 1 काय 2 नोव्हेंबराक जावपाची आसा अशें हें आसा. तेंचे वेबसायटीचेर जर वचत न्ही RRPPLच्या जाल्यार तेंच्यांनी तांकां इंडियन F4 हाडपाक जाय कळ्ळें न्ही आनी सो फार तेंच्यांनी 5 ट्रॅक्स इंडियन आयडेंटिफाय केला. तितूंतले 4 ट्रॅक्स न्ही एस्टॅब्लीश आसा ते खूब पयलींच्यान आसा तेजेर ऑलरेडी रेसींग बिसींग जाता सगळ्यो आनी 5वो ऑप्शन गोवा तेंच्यांनी थंय घातला कळ्ळें न्ही. बाकी 4य ट्रॅक आसा पळय तेंचो ट्रॅक कसो आसा तेजे तो हें दाखयतात पळय डायग्राम दाखयतात तो आसा. गोंयचो ट्रॅक कसो आसतलो तेचो डायग्राम ना तेजेर एक गजाल. आनी जो ट्रॅकाची इन्फॉर्मेशन मद्रास जो ट्रॅक आसा तेजी जी इन्फॉर्मेशन आसा तीच गोवा ट्रॅकाक थंय दिसता. सो ओके सो खूब म्हणजे जी म्हायती लोकां मेरेन येवपाक जाय. फॉर एग्जांपल ESGन तेंच्या वांगडा MOU सायन केला ते MOUची डिटेल्स कितें आसा कोणाकूच खबर ना. सो ऑब्वियस आसा जो थंयचे लोकल जे कावन्सिलर आसा स्पेशली त्यांनी जी व्हिडिओ व्हायरल केली त्यांनी येवन कपडे काडून निशेध केलो की बाबा अशें करूं नाकात म्हणून कळ्ळें न्ही. कदाचित तें पद्दत किंवा तेणी जें केलें तें फारफेच आसत पूण तेजें ताका हें आसा सबस्टन्स आसा तेणी जो विरोध केलो त्या गजाली कारण खुबश्यो गजाली आसा त्यो डार्कानूच आसा डिटेल्स लोकां मुखार येवच ना. जाल्यार तुका कितें दिसता? म्हटल्यार सगळे जे प्रोजेक्ट येता तेजे फाटल्यान एक पयलीं सगळो प्लॅनिंग हो पार्ट आसपाक जाय. तर मदींच कोण तरी खंय तरी गेलो आनी डिक्लेअर केलो किंवा तेंचे कमिटी कडल्यान आयले रेसींग कमिटी कडल्यान की गोंयान आमकां करपाचेंशें दिसता. बरोबर सजेशन्स जावपाक जाय आदान प्रदान जावपाक जाय पूण कितें आसा जेन्ना गोंयाक कोणी अप्रुवल दिता
एज अ मिनिस्टर म्हणून जालो किंवा एज अ लिडर म्हणून जालो जाल्यार पयलीं बाबा ग्रावंड रियलिटी कितें आसा तेजो कंप्लीट प्लॅनिंग हें सगळें काडपाक जाय. आतां अशें कांय ना की इतली व्हडले पातळीची रेस तेजी प्लॅनिंग जायनासतना तेणी कितें तरी मार्कींग केलें आनी तेणी ट्रॅक केलो अशें जावचें ना. प्लॅनिंग ही वतलीच. सो ती 3 म्हयने फुडें प्लॅनिंग करचें परस हें डिसिजन घेवन 3 म्हयने फाटीं प्लॅनिंग करून मागीर जर हें डिसिजन घेतलें की आमी कंप्लायंट आसा, आमचे लोक रेडी आसा, तेंची सगळी डायव्हर्जन आनी हे रोड प्लॅनिंग जाल्ली आसा तेय बी पब्लीक करा. अशें न्ही की ते 2 दीस पयलीं सांगलें फालच्यान बंद आहा. तसली परिस्थिती न्ही, एमर्जन्सी परिस्थिती न्ही. तर बाबा हेजी प्लॅनिंग करता आनी फायनली कितें जावप हें बरेंच तें डेव्हलपमेंटूच आसा. आतां तुवें म्हटलें तशें ऑलरेडी 3 ट्रॅक इंडियेन आयडेंटिफायड आसा. ते आतां बांदूना, ते पयलीं बांदलेले. आतां जर गोंयचो ट्रॅक तितूर एड जाता 4थो ट्रॅक जाल्यार फुडल्या वर्साच्यान 4 ट्रॅक इंडियेक अप्रूव्ड आसतले. आनी ते गोईंग फॉरवर्ड फुडें केन्नाय जी रेस जातली ही फुडल्या वर्सा जायत किंवा आनी केन्नाय जायत जें कितें जायत त्या 4 ट्रॅकांतलो एक ट्रॅक खंय तरी सिलेक्ट केल्लो वतलो. तेज्या खातीर जो रेवेन्यू येता तो ट्रॅकाचो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंटाक आमी एड करपाक जाय. सो अशें न्ही की तें डेव्हलपमेंट फुकट वतलें पूण तेजी प्लॅनिंग जर पयलीं सारकी जाली जाल्यार तेजो उपयोग आसा. सो तुवें एक पॉयंट काडलेलो, पर्यावरण विशय जो काडलेलो तेजेर 2 पॉयंट सांग तुका की एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट रिपोर्ट म्हण आसता. ह्या बद्दल तो तेंच्यांनी पब्लीक केलो ना किंवा तेजी म्हायती कांय ना. आमचें नॉर्मल ट्रॅफीक आसता न्ही, समजा आमी ट्रॅफिकान अडकले जाल्यार सावंड जो आसा अरावंड 70 to 80 डेसिबल मेरेन वयता. ओके, 10 डेसिबल जर आवाज वाडप म्हणजे आवाजाची तीव्रता जाल्यार दुप्पट जाता. 10 डेसिबल रायज इन सावंड वॉल्यूम म्हणजे आवाजाची तीव्रता दुप्पट जाता. F4ची जी हें आसता पळय कार दॅट रेव्स किंवा दॅट फंक्शन्स ऑन 110 डेसिबल्स. ओके, आनी जरी ती शॉर्ट टायमा खातीर आसली F4 रेस वॉट एवर जी तेंचें एक प्रॅक्टीस सेशन आसतलें, मे बी क्वॉलिफायींग सेशन आसतलें, रेस डे आसतलो. ह्या तिनूय हितून जरी ती टोटल ओवरऑल कमी वरां खातीर जरी ती गाडी चल्ली तरी आसतना 110 डेसिबल आवाज यो म्हणजे मे बी लायक रॉकेट बीन हें जाल्या सारकें जातलें. आनी तो डेफिनेटली तेजो इम्पॅक्ट कितें जातलो हेचेर कांय रिपोर्ट किंवा हेचेर कांय स्टडीज कांयच पब्लीक केले ना किंवा हेचेर कम्युनिकेशन कांय जालेंच ना. आनी हांगासर आमी उलयता एक गजाल जाता पूण हांगा मिडियाचो हें चड आसा. मिडियान एक तर तें फुडें हाडपाक जाय किंवा जो कोण फुडें हाडपाक जाय ताका ते वचून प्रश्न विचारपाक जाय. जाल्यार तुवें पर्यावरण विशय काडलो म्हणून तुका ते हांव म्हणटालो की आमी वेगनार घेवन या अमयान जशी याद चलयली पळय हांगा टायमार पावपा खातीर जाल्यार आमी काडपाक शकता एक बारीक. म्हणजे तुमी दोगां खंय गेल्ले? आमी मडगांव गेल्ले तुका सोदपाक. म्हाका सोदपाक? तुका सोदपाक ना पूण एक्चुअली म्हाका सांग फुडें वचचे पयलीं टायम जालो कित्याक तुमकां? हेणे वेळ केलो रे आनी कांयच तेका हें ना. हांव 4 रस्त्याचेर बेतोड्या 4 रस्त्याचेर 1 वर फक्त विवेक येतलो म्हणून रावल्लो. 1 वर तोच 1 वर आमकां हांगा पावपाक लेट जालो. अदरवायज आमचें काम सगळें ज्या वेळेन ठरलेलें त्या वेळेनूच जालें. तरी बरें मरे 1 वरान पावलो. देव बरो आशिल्लो तेगेलो. विवेक ना विवेक 5 मिनटान पावपाचो आशिल्लो म्हणून तो वो पता है मेरे को म्हणून म्हटलें तरी 1 वरान पावलो. बरें हें आमी डिस्कस केलें कितें इम्पॅक्ट नेगेटीव म्हणना हांव पूण रियलिस्टीक इम्पॅक्ट इन टर्म्स ऑफ जे परिणाम जावंक शकता वायट परिणाम. थोडे जर पॉझिटीव एस्पेक्ट हेजे जर उलयले जाल्यार कितें दिसता कितें फायदो आसा म्हणजे प्रोजेक्शन जर पळयलें एक्चुअली गव्हर्मेंटान काय प्रोजेक्शन दिवना. म्हणजे आमी जे गव्हर्मेंट जे 57 crore घालपा आसा आनी जो कॉन्ट्रॅक्ट सायन केला फॉर 3 years ते रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कशें येतलें गव्हर्मेंटान कांय कम्युनिकेट केल्लें ना. बट इज एक्सपेक्टेड कितें आसा जाणा एटलिस्ट 10 ते 20,000 टिकेट घेवन लोक पळोवपा येतले अशी तेंची अपेक्षा आसा वीच इज ह्यूज अमावंट. त्या दिसा म्हाका दिसता मागीर हॉटेल्स बिजी उरतले, ऑक्युपन्सी वाडटली, एअरपोर्ट म्हणटा आसाच थंय. सो मे बी कनेक्टिविटी खातीर तो एरिया यूज केला आसूं येता. म्हणजे जर फॉर एग्जाम्पल सिंगापूरचें जर एग्जाम्पल घेतलें, सिंगापूर F1 विकेंडाक म्हाका दिसता अरावंड $150 million बिझनेस जाता जस्ट विकेंडाक. आनी बिकॉज सिंगापुराक F1 जाता तेंचे GDPन भितर $2 billion रायज जाता जस्ट बिकॉज ऑफ F1. आनी वर्साक एक रेस जाता अशें ना की ती दर वर्स कितें म्हयन्या जाता. बरोबर, वर्साक एकदां रेस जाता ओवर द विकेंड जाता ती शुक्रार शेनवार आयतार आनी जस्ट 3 दिसान तेंचो इतलो थंय बिझनेस जाता. सो बिझनेस एस्पेक्टूय आमी नजरअंदाज करून कोता येना. फायनली कशें आसा हो सगळो बिझनेस लोकल्सांकूच वयतलो आनी टॅक्स रेवेन्यू जो कितें आसा तो MMCकूच मेळटलो, म्युनिसिपालिटीकूच मेळटलो. सो म्हाका दिसता दोनूय बाजू जशें तुवें म्हटलें की मध्यस्थी जाय कोण तरी भुमिका घेतली आनी एक बरो जर आमकां सॅटिस्फॅक्टरी जर आमकां
सोल्युशन मेळ्ळें जाल्यार सगळ्यां खातीर बेनिफिशियल आसा अशें म्हाका दिसता. पूण अगेन डार्कान दवरून कांय करपाक जाल्यार डेफिनेटली एक्झॅक्टली ज्यो काही गोष्टी आसा पळय त्यो उघडकीस येवपाक जाय. उधळून काही फॅक्ट्स मांडले त्या भाशेन की मॅप म्हणा सर्किट जो कितें आसा तो तेजे एक्झॅक्ट कशें आसतलें. आनी तशें आसलें जाल्यार मागीर जे आजूबाजूचे वेवसायी लोक आसा, मागीर टॅक्सी आसत, हॉटेल्स आसत, बुकींग सायट्स आसतल्यो, ह्या सगळ्या गोष्टीक त्या नुसार कितें तरी प्लॅन करपाक मेळटलें. सो आमी आतां पळयता की बिग बिलियन डे येता, अमेझॉनवाले, फ्लिपकार्टवाले किंवा बाकी खुबशे लोक सण येयलो की त्या नुसार तेजी आपली प्रोडक्ट प्रेझेंट करता लोकां मुखार, जेणे करून लोक जास्ती खरेदी करतले. सो तशेंच तांकां पॅकेजीस करपाक मेळटले. जर तो तसो नरेट करून किंवा तसो इन्फो जर तांकां मेळ्ळो बिझनेसमॅनाक जाल्यार ती एक म्हणजे दोनूय आस्पेक्ट आमी म्हणपाक शकता. दोन एस्पेक्ट पळोवपाक जाय. हय, सामकेच विरोधा खातीर विरोध तुवें म्हणटा तशें तें जावपाक जायना. योग्य तो विरोध जाल्यार बरें येता. बरें, एक इंट्रस्टींग गजाल घडलेली. आतां सगळे कॅमेरा फोकस आमी हेचेर दवरुया. ओके, इंट्रस्टींग गजाल. अशें रे अशें न्ही, अशें हेज्या खातीर ती. ओके, इंट्रस्टींग इन द सेन्स हिट एंड मिस टायप आमी म्हणपाक शकता. सो काही आठवड्या पयलीं गोंयचे एक एक्टिविस्ट आसा रामा काणकोणकर, तांचेर काही लोकांनी हल्लो केलो. आनी ते हल्लो केलो तो राजकीय दृश्ट्या प्रवृत्त आशिल्लो अशें म्हणून खूब लोकांनी धरणे आंदोलन केलें, प्रोटेस्ट केलो. आनी तो प्रोटेस्ट समवट एग्रेसीव जालो. प्रशासनाक आनी जी आमची सुरक्षा वेवस्था आसा तांकां मदीं पडचें पडलें. आनी नंतर सगळें हें जालें, स्टेटमेंट दिवप जालें. म्हणजे सत्ता पार्टीनूय केलें, विरोधी पार्टीनूय केलें. आनी सगळें जावन जेन्ना तो रामा काणकोणकर रिकवर जाले, तेणी म्हटलें की हितून राजकीय कांयच हें नाशिल्लें, तेजें कितें तरी पूर्व वैमनस्य आसलें, पास्ट एनिमिटी, आनी तेणें ताका बाबड्या मारलो म्हणून सांगलें. जाल्यार हो जो इतलो सगळो निशेध आनी हें सगळें तें प्रोटेस्ट बिटेस्ट केलो तो खरेंच वॅलीड आसलो विथआवट अंडरस्टँडींग किंवा फॅक्ट खबर नासतना इतलें सगळें जें केलें हें बरोबर आसलें की ना? कितें दिसता? तूं ना म्हणलें आतां आमी तुका कॅमेराचेर घालना. जस्ट फॉर कॉन्वर्सेशन पर्पज. सगळ्यात ओगी जालें मरे. सगळ्यात ओगी जालें. अमेयाची परिस्थितीचो पूर्ण मान दवरून सगळें ठीक आसा. पूण आसूं अमय मारलो जग. ओके, ह्याच खातीर आमी हें सुरू करपाचो विचार केल्लो. प्रिसायजली ह्याच खातीर. ना बट अगेन कांयच म्हणजे नॉट डुईंग एनी कॉन्ट्रोवर्सी, कांयच कोणा नेम हें करना. जस्ट म्हणजे जें केलें तें बरोबर केलें अशें. हांवें खूब तेजे फॉलोअप करूं ना, पूण जेन्ना पयली न्यूज आयली की अशें एक्टिविस्टाचेर जो असो म्हटल्यार की नवीन एक्टिविस्ट न्ही की ताणें कितें तरी वेगळेंच केलां आसत, नोन एक्टिविस्टाचेर असो कितें हल्लो जावप, हें एक मातशें दुखद अशें किंवा ती म्हणपाक शकता तें हो घात असो की हांगा कोणाचेरूय कितें जावपाक शकता, कंट्रोल ना, लॉ एंड ऑर्डर ना, असो तेजो एक परिणाम पयलीं जेन्ना हांवें फर्स्ट जेन्ना तो व्हिडिओ लँड जालो किंवा वाचलें आनी तें सगळें पळोवन खूब वायट दिसलें. परत ते CCTV आसतना तेजे फुडें जावप, ते दिवसा ढव्या जावप, हें तें मागीर मिडियाच्या थ्रू तें आनी मातशें हें जाता न्ही. सो तें खूब वायट दिसलें की मातशें हें जावपाक जाय, कंट्रोलान येवपाक जाय. पूण मागीर तेजेर जो इतलो सगळो जावन आनी तेजो जो आतां निकश भायर सरता कितें तें म्हाका दिसता तितलें गरजेचें. हांवें तर फॉलोअप करपाक पावना, म्हाजो लिंक तुटलो कित्याक आनी खुबश्यो कितें कितें गोश्टी स्वताच्यो आसात आनी बाकीच्यो आसात, तेतूर व्यस्त जाता न्ही. सो ते फॉलोअप करपाक हांव तितलो पावना. पूण कितें आसा की जें जालें तेज्या मागीर रोखडोच स्टेटमेंट जालो आनी तांकां धरलो आनी तांकां भितूर घातलो. हें इतल्याचेर सोंपपाक जाय आशिल्लें, कित्याक जें जालें तेज्या फाटल्यान कोण आशिल्ले तांकां बिहायंड द बार्स घालप. हेजेर एक इंट्रस्टींग न्यूज खबर आसा. सो पयलीं काही जाणांक अरेस्ट केले आनी मागीर मास्टर मायंड म्हणून जेनिटोक अरेस्ट केलो. ओके, आनी तरुण भारतान बेस्ट न्यूज घातली जेनिटोचेर आनी दिसलीच तेंच्यांनी हें केलें. तेंच्यान जेनिटो म्हणून कोणा दुसऱ्याचोच फोटो प्रिंट केल्लो खंय. तें एक मदीं हांवें वाचलेलें. मागीर तें हांवूच न्ही तर न्यूजपेपरवाले सुद्दां ते एका कितें आसा ते दुसऱ्या हेतूर व्यस्त जाले अशें म्हणपाक येता. थंय काडलो आनी आपूण घातलो कोणाक. बाबडे दुसऱ्याकूच कोणा जेनिटो म्हणून फेमस केलो तेंच्यांनी. इतलें तें स्ट्रेच करप गरज नाशिल्लें अशें म्हाका दिसता. तें जाता
की थोड्याक खूप मनस्ताप जाता पण थोडे त्याचे वांगडा खंयच्या तरी एक्टिव्हिजमाक इन्वॉल्ड आसतले जाल्यार तांकां दिसता की आमच्या साथीदाराचेर जो असो हमलो जाता. आतां म्हाजे जर ग्रुपान कोणाचें कितें जालें जाल्यार हांव ताका ओडूनच धरतलो जो पर्यंत म्हाका निर्णय मेळना किंवा ताच्या फाटलो कोण आसा तो गजाआड जायना. बरोबर. पूण फायनली खुबशे हेका अशें जाता की ताका एक पॉलिटिकल वळण कोण तरी दिता तोय पॉलिटिक्सांतलोच आनी मागीर तें सगळें खेळ करून करून तेतून कोणाचो कितें फायदो जाता म्हाका कांयच खबर ना. पूण तें सगळें करून मागीर लास्टाक अशें जाता की ना तो तितूर नाशिल्लो. जशें की आतां मायनींग प्रकरण जेन्ना जाल्लें बरोबर तेन्ना हो चोर तो चोर हो असो तो असो तितूंत अर्धान चड सगळे पॉलिटिक्सांतलेच आशिल्ले बरोबर. आनी मागीर लास्टाक कोण तितूंतलो कितले जाणां झेलीन उरले पडले म्हाका तर कोण खबर ना तेतूंत भितरलो कोण पडला आसा जेंची नांवां स्टार्टिंगेक आयलीं की हो चोर आनी तो चोर म्हणून. पूण कोणाचें कितें जालें अशें दिसना बरोबर. तो खूब वेळ तो उरलो खूब वेळ व्हडलो तेजे भितर ट्रक मालक आंदोलन करता आनी कोण आंदोलन करता हांगा कॉम्पेन्सेशन पॅकेज मेळटा मेळना खूब टायम तो उरलो. पूण जे एक्चुली अफेक्ट जाले तितूर वन ऑफ माय फॅमिली बरोबर एक्चुली अफेक्ट जाले तेणी एक सादारण वर्सभर जातलें जायना आनी तांकां कळ्ळें की मागीर हें वडप चालू जालें म्हणून आतां इट हॅज टेकन अ पॉलिटिकल टर्न. आमी फॉलोअप सोडलो नॅचरली खूब जाणांनी फॉलोअप सोडलो जांकां तितूंतल्यान एक्चुली कितें फायदो मेळटालो तेणी कितें फॉलोअप केला आसत किंवा जे खरेंच एक्टिव्हिजम म्हणून करपाक सोदता ते बाकीच्यांनी आपलो वेवसाय शिफ्ट केलो. एक्चुअली संजय भाई विवेकान म्हणटा तशेंच की सुरवातीक आवयस म्हणजे व्हिडिओ पयलीं जालें खर्च जालें खूपच मार मारलो बाबड्याक. सो ते पळोवन दिसलें आनी की अशें कशें पुलीस आसा आनी हें आसतना दिन दहाडे लोकांचेर अशें मारपा जाल्यार मागीर कोणाकूय कितें जावपाक शकता. एकदम. पण फुडें वयता आसतना फॅक्ट सोदपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना लक्षान येयलें की अशें तुवें म्हटलें तशें की तेजी कितें तरी दुश्मनी आसली आनी ताका मेळ्ळो थापटायलो अशें. सो अशें जालें म्हणजे करता कोण हिम्मत करता न्हू मातशें कितें आनी पावर एड जाल्लो आसता तेन्ना दिसलो पेटयलो तेणें ते CCTV आसा ना काय पळोवना. राग आसत मे बी भयंकर राग आसत कितें आसूं शकता. तर पण हे जे कोण स्ट्रेच करून धरपी आसा पळय तांकां खंय तरी आपूण पिक्चरां आसपाची गरज आसा म्हणून ते खंय तरी ताणून दवरप हो विशय तो विशय सगळ्यांतले सगळे विशय ते ताणून धरप अटेन्शन फार्मिंग. येस सामकें की आपूण ऑफ फोकस वचना न्हू. ऑफ फोकस केलें जाल्यार आपल्याले करियर कशें हें जातलें रेलेवन्स पॉलिटिकल करियराक धक्को बसतलो काय. आपूण जर लोकां मदीं नासलो लोक विसरले जाल्यार आपल्याक कशें मत मारतले वगैरे मत म्हण किंवा कितें. सो फोकसान रावपाची ही कारस्ताना सगळीं चालू आसा. हो एकूच विशय असो न्हू भरपूर विशय आसा. चला हांव वैयक्तीक रित्या वळखना रामा काणकोणकाराक पूण बेगीन रिकवरी करून तेणी तेंच्या फुडल्या कामाक करचें जें कितें फुडलें काम अमे काय उलोवपा खंय. सो अमे उलयतलो कितें. हय ना जें कितें घडलें तें अत्यंत वायट घडलें. मे बी ते पूर्व वैमनस्य आसत किंवा तेणेंच स्वता येवन सांगलें. हांवें एक्चुली व्हिडिओ बीन पळोवंक ना हांवें पूण बातमी आयकल्ली फुडें मागीर हांवेंनूय विवेक भाईन म्हणलें तशें फॉलोअप कांय करूं नाशिल्लो. एक ह्या निमतान अशें दिसता की अश्यो गोश्टी समाजान घडपाक जायना पूण अनेक म्हणजे पयलींच्यानूय अश्यो गोश्टी घडत आयल्या मागीर ताका लागून लगेच लॉ अँड ऑर्डराक क्वेश्चन करपाक जाय अशें काय नाशिल्लें. कारण सगळ्याक पुलीस पावपाक शकना आनी हें जालें पुलिसांनी इमिडिएट एक्शन घेतली. बरोबर. आनी शेवटी कितें आसा करणाराय समाजाचोच भाग आसा किंवा जेचेर म्हणजे रामाबाईचेर जो आघात जालो तोय समाजाचोच भाग आसा. सो ह्यो समाजांतल्यो घटना अश्यो घडतूच आसतल्यो सरकार कोणाचेय आसूं पूण ताज्या उपरांत जे कितें कार्यवाही जाता ताजेर लॉ अँड ऑर्डर आसा का ना हे फुडें ठरता. म्हणजे जशें की ताका रोखडीच अटक जाली मागीर तेजेर कार्यवाही जाली फुडें ह्यो सगळ्यो गोश्टी तेजेर डिपेंड करता की लॉ अँड ऑर्डर आसा का ना. आनी म्हाका दिसता समाजानूय बी आनी माध्यमांनूय बी प्रसार माध्यमांनूय बी आनी समाजानूय बी हो रोखडोच आपूण न्यायालय आसल्या सारको निर्णय दिवचो न्ही. गुड वन. सो एक अंडरस्टँडींग करून घेवपाचें जे उदो तुवें पॉयंट म्हणलो तो की बाबा कितें आसा खरें कितें आसा कित्याक थंयचे गोश्टी ज्यो सगळ्यो आसा तपास प्रक्रिया जी आसा
ती जो पर्यंत पूर्ण जायना, तपास प्रक्रिया पूर्ण जायना आनी न्यायालया फुडें विशय वचना तो पर्यंत आमी ताचेर खूब चड कितें म्हाका दिसना करपाक जाय अशें. आनी संजय भाईन जसो विशय म्हणलो तसो की आमकां गोंयान संवय लागल्या की सगळ्यो गोश्टी रोखड्योच पॉलिटिसायज करपाच्यो, म्हणजे पॉलिटिकला कडेन व्हरपाचो रोखडोच प्रयत्न जाता. तर तो तसो जावचो न्ही एक्चुली. आनी तसो गोंयचो समाज हळू प्रगल्भ जावपाक लागला अशें म्हाका दिसता की प्रत्येक गोश्ट पॉलिटिकल एंगलांतल्यान पळयना. पयलीं पळयताले कदाचित किंवा जाताले ते आतां हळू कमी जावपाक लागला काय कितें, किंवा कमी जावचे एक्चुली. कमी जर जावपाक लागूना जाल्यार, कारण शेवटी आमकां एक समाज घडोवपाचो आसा. मुख्य समाज घडपाक जाय, तो प्रगल्भ जावपाक जाय. आनी तो एक्टिविजमा शिवायूय घडचो ना आनी एक्टिविजमानूय घडचो ना. गुड वन. तेजो बॅलन्स आसपाक जाय खंय तरी. जर आमी लोकशाही आसत जाल्यार ह्या दोनीचोय बॅलन्स आसपाक जाय. आनी तो जे कोणी समाजाचे नेतृत्व करणारे आसा, म्हणजे काही फावटी ते फक्त पॉलिटिकल लिडर अशेंच आसचे ना. करेक्ट. काही फावटी अन्य क्षेत्रांतले सुद्धा आसतले, म्हणजे शिक्षण क्षेत्रांतले आसतले, कदाचित औद्योगिक क्षेत्रांतले आसतले, कदाचित कामगार लिडर्स आसतले. अशे वेगवेगळे सगळे जे अन्य हे आसा जे नेतृत्व करता, पत्रकारूय फॉर दॅट मॅटर, हांणी सगळ्यांनी एक दिशा बरी दिवपाची गरज आसा. नाजाल्यार आमी फाटलीं 70 वर्सां प्रगतशील देश आसा तो फुडलीं आनीकूय 70 वर्सां किंवा कदाचित 700 वर्सां सुद्दां आमी प्रगतशील देश म्हणूनच उरतले. सो आमकां आमची जर म्हणजे सादारण एक 1000 वर्सां आमची जी गुलामीची जर पळयली जाल्यार तेच्या पयलीं आमची समाज वेवस्था कितें आशिल्ली, किंवा फाटल्या गुलामीची जी 200-300 वर्सां आशिल्ली ती सामकी चड आमचेर प्रेशरायज्ड गुलामी आशिल्ली, ताच्या पयलींची समाज वेवस्था कितें आशिल्ली हाजो थोडोसो अभ्यास करून. आतां आधुनीक काळात काय अख्खी तशीच्या तशी समाज वेवस्था जावची ना, पूण एक तेजो बॅलन्स सादपाचो प्रयत्न जावचो ह्या निमतान अशें सांगूशें दिसता. उलयलो बरोबर उलयलो मरे. साठोवन दवरलेलो. हय न्ही, म्हाका दिसता भायर सरपाचो वेळ जालो रे. सगळेंच वांगडाच भाशण केलें ना. पूण एकदम तुवें खरेंच बरोबर आसा तुजें की एक्टिविजमा शिवाय आनी एक्टिविजमा वांगडा दोनी सगळे खंय तरी मध्यस्थ येवन आमकां सोल्युशन काडचें पडटलें. नेक्स्ट इंट्रस्टींग गजाल गळे तुमी कोणें आयकली काय खबर ना म्हाका. 2-3 दीस पयलीं अल्डोणा सेंट थॉमस गर्ल्स स्कूल म्हण आसा. आयकली तेजे रातची खंय तेजे ग्रावंडार खंय कोण तरी एकटें चेडूं बसोन मेणवाती पेटोवन खंय कितें तरी करतालें. सो थंय त्या वाठारांत वचपी किंवा जेंच्यांनी कोणें तें पळयलें, दे वर ब्रेव इनफ, ते थंय गेले. तांकां दिसलें खंय ते थंय काळा जादू करता म्हणून. सो तेंच्यांनी ताका अप्रोच केल्लें आसतना थंय खंय तांकां मेणवाती सापडल्यो, हाडां सापडलीं, दांत सापडले, खंय तांतयां सापडलीं, कळ्ळें न्ही. आनी ते कोण लोक येता म्हणून ते चेडूं पळोवन गेले. ते जे कोण सुजाण आनी जागरूक जे युवक आशिल्ले तेंच्यांनी पुलिसेक कंप्लेन केली. नंतर पुलीस येयले. पुलिसांनी ताका विचारलें, ते सांगपाक लागले खंय की ते मेडिटेशन करताले एज अ पार्ट ऑफ पर्सनल स्पिरिच्युअल जर्नी. आपूण ब्लॅक मॅजीक करून आसले खंय. आतां तुमी उलया त्यान पयलीं म्हाका कितें म्हणपाक जाय, रातचें समज अशें कितें दृश्य दिसलें तांकां खापसतात ते कोण मुखार वचून तेंच्यांनी इन्वेस्टिगेट केलें पळय, हॅट्स ऑफ तांकां. हांव जाल्यार गाडी मारून लेट करूं येता असलें कितें चित्र दिसलें जाल्यार. सो नाव लेट्स ओपन अप. तेणी न्हू स्त्री पिक्चर पार्ट 1-2 परत कांताराचे आतां पार्ट 2 पयले दिसता, तितूंतले ते तो पार्ट तेणी घेतला आसत मे बी काळा जादू करपाचो अशें म्हाका दिसता. अशें आसता रे, काळा जादू बी आसता तुका दिसता? ना, खबर ना. तशें वैयक्तीक मत सांगता तो हे आसना. काळा जादू असो न्ही. शेवटी कितें आसा, सगळें जें कितें आसा न्ही तें आपल्या मनाचेर आसा. म्हणजे कोणें तरी कितें तरी आपल्याक जर केलें अशें म्हणून जर आपूण धरलें जाल्यार तेजो परिणाम आपल्याचेर जावपाक शकता. वेरेज जर ते करूंकूच ना, नामा निराळो आसत आपूण, जाल्यार मागीर तसो कांय आसपाचो प्रश्न ना अशें म्हाका दिसता. म्हणजे
आल्डोनाया सांग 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 ना आल्डोना वचून पळोवया मरे आसता काय नासता कितें जाता तें मनाचेर काय कित्याचेर. ना पण सिरियसली अशें समज दृश्य तुका दिसलें तूं अप्रोच करतलो पळयतलो वचपाक. म्हाजें हांगा पयलींच जंगल आसता थंय कोणी रातची जर समज एक फस्का गाडी पेटयली सुद्दां हांव दुसरे वटेन वचपाचो थंय वचून कित्याक पळयतलो बेकार पडला काय म्हणून. पूण हे कोणी हें आसतलें खंयचें म्हटलें तुवें तें कॉलेज सेंट फ्रांसीस झेवियर सेंट थॉमस गर्ल्स स्कूल म्हणून सेंट थॉमस गर्ल्स मागीर बॉयज काय तेजे एलुमनाय बी आसपाक शकना. एकादली तो ग्रावंड तेंचो फुटबॉल खेळपाचो प्रेमाचो तेंचें हें आसत बरोबर तेंचो अड्डा आसत. थंय येवन कोण तरी आपल्यालें मेडिटेशन करता म्हणटा तें परवडना न्ही बरोबर म्हणून ते गेला आसतले थंय पळोवपाक किंवा कितें चल्लां काय म्हणून. आनी ना अशेंय आसपाक शकता की तुका पयसुल्ल्यान काय ती ताती आनी कोणाली ती हाडा बिडां दिश्टी पडपाना तुका दिश्टी पडटलें थंय कोण तरी बाबा चली बसला मेणवात आतां कित्याक पेटयलें खबर ना पूण चल सोड आतां मेणवात पेटोवन मेडिटेशन करता बरोबर अशें हें आसा पद्दत आसा बरोबर मेणवात पेटयता कोणी पणटी पेटयता सगळें करता. पूण ताका कितें हेल्प बी जाय आसत म्हूण ते एकादनी गेला आसत. हांव सुजाण नागरीक म्हूण हांव सांगता हेच भावनेन ते गेला आसत. थंय वचून मागीर हाडां मात सगळें पळयलें की मागीर ते गेली फुटला आसत न्ही. आतां तेतूर तेणी बरयला दे ट्राय टू चेज द गर्ल. दोग जाणां मेळून दे कुडंट चेज द गर्ल म्हटल्यार म्हाका दिसना ते चेज करताले अशें ते एकादली रावलो आसा तर हेका वचूं मागीर आमी पुलिसाक सांगया आनी पळोवया कितें ते खंय वता ते पयसुल्ल्यान पळयलां की वचनाका अशें जावपाक शकता काय ना. अशें आसत आतां म्हाका कितें घडलें हाडलो ना तें खबर ना पूण हेजेरूय ना म्हाका दिसता ते भुरग्यांकूच विचारपाक जाय की तेंचे कडेन म्हणजे खंयच्या हेतून ते गेल्ले एक्चुअली जर तुमी व्हिडिओ पळयता तर डू रीच आउट टू अस आमकां जाणून घेवपाक खूब आवडटलें की नेमकें तें जालें कितें आनी व्हेरी क्युरियस भावनेन काय तितून हें ना. सो नेमकेपणान जालें कितें जर तुमी व्हिडिओ पळयतात जाल्यार नक्कीच आमकां सोशल मिडियाचेर आमकां रीच आउट करात. येस संजय भाई तूं वयता आसलो तुमी 4 जाण जर सुद्दां आसल्यार वयता आसलो चॅक करपाक. हांव वयता आसलो वांगडा तूं आसल्यार आमी रिटर्न येता म्हाका दिसता संजय भाई वांगडा फक्त अक्षय आशिल्लो बी जाल्यार तसले कोणूय आसत जाल्यार नाल्यार आमी जाल्यार हांव जाल्यार त्या जाग्यारूच व्हरचो नाशिल्लो तुका पयलीं आयुश्यान रिटर्न येवपाचो बी प्रश्न मागीर उरलो. अशें जाग्यारूच पयलीं हांव पावचो नाशिल्लो की अशें कितें घडटा ना. तो अगेन तो स्कुलाचो ग्रावंड आसलो तशें कितें तो तसो कितें जागो न्ही स्कुलाचो ग्रावंड कदाचित आसतलो तो आनी तें घेवन बाबडे परस अमे तूच करता जाल्यार मेडिटेशन बीन अशें बी कितें मेडिटेशन आसता हाडां बिडां लागता तांतयां हाडां ऑमलेट रस ऑमलेट करपाक लागता ती ना. मेणवात घेवन बी त्राटक किंवा पणटी जशें विवेकान म्हणलें तशें त्राटक मेडिटेशन आसता. ज्योत जी आसता तेच्या कडेन एकाग्रतेन पळोवप पूण तेजो चॅप्टर 2 बी असो कितें अशें कितें हायर लेवल इफेक्ट चड जावपाक खबर ना. आतां तेच सांगपाक शकता एक्चुअली म्हणजे चलीच सांगपाक शकता की कितें अजून क्लॅरिटी पूण येवना म्हणजे चली कोण तेजे वय कितें. आतां सादारण ते जर समज बारीक वयाचे ल्हान वयाचे आसत म्हटल्यार कोण तरी तेजो शिकोवपी आसतलो हें करप किंवा ते मातशें हेंय आसत कितें म्हणटा सांग की सोशल मिडियाचेर पयलें कितें तरी आनी कितें तरी ट्राय आवट करया म्हणून गेलें तेच्या फाटल्यान काय तेजी हें ना कितें चलतलें चलना पूण तेजी कांय दुर्भावना ना अशें आसूं येता. एक म्हणजे मंत्रविद्या तंत्रविद्या असो एक कन्सेप्ट आसा तितून भितर ह्यो अश्यो गजाली लागता. जर तो मेडिटेशन करता जाल्यार दिवो आसूं शकता म्हणजे मेणवात पेटलेली आसा आसूं शकता पण बाकीच्यो वस्तूंचे रेलेवन्स ते त्या वटेन झुकता चड. तंत्रविद्या आनीक एनर्जी ऑब्वियस एनर्जी आसा कसली तरी एनर्जी आमकां जी दिसना ती एनर्जी फ्लो जाताच पूण तेका आपूण वश करतलो किंवा हें सहसा जायना. तो प्रभावान येता तेका घर वचपा जाय तो रानांतल्यान वयता ना रे वयतले तो तंत्रविद्येन चड भितर वचणार तो सगळें तो तेजे रिवील करचो ना. म्हाजें घर हांगाच राहा आल्डोना आसल्यार एक वेगळी गोश्ट आशिल्ली हांगा म्हूण सालवार. तर हांगा जर पावल्यात जाल्यार हांगासरले एक लास्ट विशय घेवया आनी आमी आमचे आयचें कितें कन्वर्सेशन आमचो गांवचो विशय घेवया रे कितें तरी गांवचो विशय घेवया. सो जस्ट इन केस कोणा खबर ना रिपीट करता 2 दीस पयलीं न्यूज येयली तर कुर्टी हांगासर एक प्राथमीक शाळा आसा आनी त्या प्राथमीक शाळेक जी नेसेसरी गजाल आसा एक टॉयलेट जाय आसली
आणि ती बांदपाक म्हाका दिसता जी शेजाराक कोण आसा तेंचो विरोध आसलो, जागेचो वटेवर इश्यू आसलो, म्हणून ते शाळेन टॉयलेट बांदली. आनी ती खंय बांदली जाल्यार क्लासरुमानूच बांदली. क्वायट लिटरली क्लासरुमानूच बांदली. जर तुका अमेयाक जर खबर ना जाल्यार हांव फोटो दाखयता. आज हांवें फोटो पळयला आज. क्वायट लिटरली म्हणजे हांव मागीर तें घालता रे, पण तुका रेफरन्सा खातीर क्वायट लिटरली क्लासरुमान मदोमद ती सारकी बांदला, बोर्डाच्या सायडीकूच आसा. आणि बांदली म्हणून बांदली, कोणे बांदली ती इतली डेडिकेटेड बांदली, त्या टॉयलेटीचे पत्र सुद्धा घातले वयर. म्हणजे ते फोटो जर पळयलो जाल्यार अशें दिसता पयली टॉयलेट थंयच आशिल्ली आनी तेजे वयल्यान क्लास घातला. हय, आणि तर आम्ही इतने तेजस्वी लोक हमारे पास कॉन्सेप्ट आम्ही मुखार व्हरता. तर नेमके कितें दिसता म्हणजे कितें चिंतून हो प्रयोग त्यांनी केला आसतलो. आणि म्हणजे म्हाका दिसता गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी असल्या कारणान, गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल असल्या कारणान म्हाका दिसता थोडें हें लागतलें. आय थिंक लायसन्सींग घेवचें पडटलें, पंचायतीक कळोवचें पडटलें. खूब गजाली आसतल्यो कितें डायरेक्टली तूं काय करपाक ना. पर्सनल प्रॉपर्टीचेर तूं खंय कितें बांदपाक शकता कदाचित, म्हाका खबर ना. पूण ही गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी. आणि आता रोखडेंच ZP इलेक्शन येवपा आसा. वोटींग बिटींग कशें करता आसतले आय डोंट नो. तर तूं कितें दिसता कोण आसतलो इतलो प्रभावी व्यक्ती जेणे हें इतलें व्हडलें डिसिजन घेवन काम पूर्णत्वास व्हेलें. बोले तो बोले क्या, करे तो करे क्या, कहे तो कहे क्या, अशें म्हाका जालें हें पळोवन. सो ना म्हणजे इतले समज जाग्याचे शेजारी पाजारी कोण जे आसा ते बोवाळ मारतात आसत मे बी, जाल्यार दार तरी भायले वटेन करपाचें टॉयलेटीचें, की हा टॉयलेट ती भायर आसा, भायर ती भितर तेजे एक सायड आसूं. पण आजूबाजूचे सुद्दां जे बोवाळ करपी आसा ते ल्हान भुरगीं, प्रायमरी शाळा न्ही ती. सो तर प्रायमरी शाळे खातीर टॉयलेट बांदून दिवप. आणि संजय भाई आयकय, तू खूब लॉजिकली उलयता. ती टॉयलेट भितर बांदपा पर्यंत जेणे कोणे विचार केलो तेणी कितें केला आसतलो, म्हाका तें जाय. तुवें म्हणलें तें सगळें बरोबर आसा. तेजस्वी लोक खूब आसा आणि स्पेशली फोंड्याक तर तेजे कमी ना. हॅशटॅग आमी फोंड्याकार. आता कितें आसा, खंयच्या तरी तेजस्वी मनशान चिंतला आसतलें की नवीन पेटंट घेवया की क्लासरूम विथ अटॅच टॉयलेट. डायरेक्ट मास्टर क्लासरूम. आय हॅव नो प्रॉब्लेम. मास्टर क्लासरूम ही मास्टर क्लासरूम झाली. मास्टर बेडरूम बी असता तसं मास्टर क्लासरूम विथ अटॅच टॉयलेट वेगळी, ही मास्टर क्लासरूम झाली ना. मास्टर क्लासरूम विथ अटॅच टॉयलेट आसूंक शकता, त्याच्या बद्दल माझं काय ना, जर तशीच व्यवस्थित जागा आसा. पूण हो जर फोटो पळयत आणि त्याने पत्रे बित्रे घातल्या ते जर पळयत जाल्यार त्याने खुपूच तितून म्हणजे इतलो हार्डवर्किंग डेडिकेटेड गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टर हांवें अजून पळोवंक नासतलो. त्याने पूर्ण सामकें म्हणजे अगेन तुवें म्हणलें कहे तो कहे क्या बोले तो बोले. तू कितें दिसता तेजे उलयतलो आनी कितें आतां, एकदम भेट दिवन येवची पडटली. इसमें क्या मजा है भाई. म्हणजे कशें आसतलें म्हणजे आतां भुरगीं आसतलीं टिचरी विचारता आसली, टिचर टॉयलेटीक वचून काय डायरेक्ट वयता आसतली. ना विचारपाचें आनी वचपाचो प्रश्न ना, पूण उदक घालून आयलो काय ना रे ही विचारपाचो प्रश्न येवपाक जायना. कळ्ळें ना जाल्यार अर्दो वेळ हेच अरे काल कितें जेवल्लो रे तूं, ही पाळी येवपाक जायना. सो तितलेंच फक्त हें आसा. तसो अरेंजमेंट आसलो म्हटल्यार सक्सेस आसा हो. आणि आमकां पेटंट घेवपाक हरकत ना हेचो. पत्रे कंपल्सरी. नाही हे सारकें पेटंटाक आमी म्हाका दिसता बेगीन एप्लाय करचे पेटंटाक कॉन्ट्रॅक्टरान. आणि हे सगळ्यांतले रियलायज जावपाक किंवा पेरंट्सांनी जो नंतर विरोध जालो आमी मिडियान मागीर सगळी न्यूजरी जे खातीर आमकां सगळ्यांक ही गजाल कळ्ळी. हेका इतलो टायम लागलो कित्याक म्हाका तें कळना. खाली आमचे भशेनूच तेही आसत की बाबा नवीन कितें तरी जावन पळोवया कितें कशें. जो पर्यंत विवेकान सांगलें तशें हो प्रश्न येवं नाशिल्लो की काल खालें कितें रे तुवें, तो पर्यंत त्रास नाशिल्लो. हो जेन्ना प्रश्न उद्भवलो की काल कितें खालें रे तुवें, तेन्ना मागीर अशें घडलां आसतलें ना. आनी कशें आसता युजली शाळेन भुरग्यांक पावपाक पेरंट्स वयता कारण ती शाळा ल्हान भुरगीं आसा. सो कोणाचेच लक्षान येवन सुद्दां कोण उलयता कितें आसतलें. म्हणजे आय एम जेन्युअनली क्युरियस की इतलें सगळें जाय सर हें प्रकरण अशें कितें तुवें म्हणलें दिव्या खाली अंधार तूं म्हणटा तसलें कितें. सरस्वती पुजनाच्या वेळार येयले आसत मे बी. आत्ता येयले न्हू ते मे बी. हय तशें हय त्या वेळाक एकादली
पेरेंट्स गेला आसतले तेन्ना शाळेक बी पयला हें आसतलें. कितें आनी हें कितें नवीन काय ना तेन्ना टॉयलेटीक जाला म्हाका अशें म्हणून सुद्दां जर कोण तरी जर तसोय विचारलें गेला. चवकशी आनी तेंच्या भुरग्यान व्हेला आसतले थंय खंय वता नवीन बांदल्या क्लासीनूच पूण आतां बांदून जाली सगळें जोक सपाट. आतां कितें आसा आमी एक सादारण प्रोडक्टिविटी स्टडी हेजेर करपाक शकता की अशे जर प्रयोग करून ते क्लासरुमांतल्या भुरग्याचे जर मार्क वाडटा आसत किंवा तेंचो वेळ वाचता आसत आनी कितें अभ्यासान तेंची गती जाता आसत जाल्यार मागीर हो सक्सेसूच आसा न्ही अशें म्हणचें पडलें. NEP वर्कशॉपाक फक्त संजय पै वयता तोच सांगतलो. ना आतां कितें जालां की इनोव्हेशन हो जो विशय आसा पळय इनोव्हेशन AI आणि असं सगळं तर तितूनच्यान आतां हें घेवन वचपाचें काय भुरग्यांनी इनोव्हेशन म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्टरान विवेक चॅट जीपीटीक बी विचारलें आसतलें ती म्हाका दी हांव कितें करूं भितर बार म्हणून सांगलें आसतलें चॅट जीपीटीन. एक पयलीं हें जालें जाणा तूं अशें पॉयंट A to B क्लासरूम टू टॉयलेट A to B स्ट्रेट लायन आनी मागीर B to A रिटर्न येवपाक कॅन्टीन थंयच्यान स्टाफ रूम थंयच्यान मागीर डस्टर हाडपाक गेलो बेश्टोच थंयच्यान चॉक हाडपाक. सो म्हाका दिसता तेजेर तोडगो करपाक ते कॉन्ट्रॅक्टरान कदाचित टॉयलेटी वयत म्हणून विवेक बाईन म्हणलें तशेंच आनी एक मुद्दो आसा विवेक बाईन सांगलो तितून सुद्दां की थंय बसून सुद्दां भितर बसून ताका आयकपाक येतलें टिचर कितें शिकयतली. हें हांवें अभ्यास नाशिल्लें सांगूना तुका पळय तेजस्वी लोकांची फोंड्या कमी ना तेतूंतले 3 हांगाच बसल्या. लक्षान आयलें. सो तेका अभ्यास चुकचो ना आनी अनेक अशे वर्सा बी ना उत्तर थंयच्यान ताणें तोंडानूच दिवचें ही अपेक्षा आसा. कितें भितरल्या पाडे लक्षान आयलें. आनी अशें खूब जाणांचे म्हणणें आसा किंवा मान्यता आसा की खुबशे जण टॉयलेटीन खूब वेळ काडटा कित्याक जाल्यार असो ताका प्रश्न विचारलो जाल्यार ना थंय खंय बरे विचार येता थंय बरें चिंतून येता अशें म्हणजे मोबायल व्हरपाक लागले तेजे पयलींची तरी ही उतरां आसताली. मागीर म्हण तूं मोबायलाचेर लोक इन्स्टा बी पळोवपाक लागले म्हणजे प्रश्न विचारले उपरांत डायरेक्ट भितर ना थंयच्यान बेगीन उत्तरां किंवा अभ्यास चड ग्रास्प जाता बी अशें कितें आसपाक शकता. जो पॉडकास्ट आसा ताजो सगळ्यांत चड फायदो म्हाका दिसता ते आर्किटेक्ट किंवा इन्स्टिट्यूट जेणे ती टॉयलेट बांदला आनी जेका आतां समन गेला आसतलें कितें गेलें तुवें नक्की सांग म्हणून. तर बरें आसा म्हटल्यार खूब बरें काम केलें. आपले पेटंटाक बी अप्लाय करपाक जें कितें लागता पळय फॉर्मेलिटी तेणी सुरवात केली आसत मे बी. ही व्हिडिओ कट करून तो घालतलो की हेजेर खूब डिटेल महानुभाव लोकांनी एकत्रीत येवन हुशार लोकांनी कधी पब्लीक स्टडी डिस्कस केल्ली आसा. हेजो हें पेटंट दिवचो म्हणून ताका हें केलां आसता इतले एंगल म्हणून क्या खराबी है भाई. ओके आनी कितें उलोवपाक जाय नाका म्हाका दिसता पुरो करुया. म्हाका दिसता आमी हेच नोटाचेर हो आयचो एपिसोड सोंपोवया. आमकां नक्कीच कळयात हो एपिसोड कसो आसलो हो नवीन फॉर्मेट जो आमी ट्राय केला बरो आसलो वायट आसलो कितें आसा कमेंट सेक्शनान आमकां कळयात. परत जर आमी अशें कितें करीन दिसता नवीन वेगळ्या टॉपिकाचेर डिस्कशन करीन दिसता तेवूय कमेंट सेक्शनान छापून दियात. आमी परत मेळया नेक्स्ट एपिसोड घेवन असलोच कितें तरी आनी एक नवीन पॉडकास्ट घेवन तो मेरेन काळजी घेयात. परत मेळया.